कॉमस्कोर नुसार आता ई सकाळ डॉट कॉम आहे देशातील नंबर एक ची मराठी न्यूज वेबसाईट. प्रत्येक अपडेटसाठी ई सकाळ डॉट कॉम ला नक्की भेट द्या. भलायकी खातें तंत्रज्ञानाचो उपेग करून सुरक्षेचें कवच जनते मेरेन पावोवपाचो यत्न करीत आसा. सगळ्या वाठारांनी जावपी भलायकी शिबिराचो लाव सगळ्यांनी घेवप गरजेचो. गोमेकॉत येवपी दुयेंती वांगडा रावप्यांकूय सगळ्यो साधन सुविधा दितले. फुडल्या वेंचणुके पयलीं मडकयच्या प्राथमीक भलायकी केंद्रांत उपचारा खातीर येवपी दुयेंतींक सगळ्यो सुविधा दितले, अशें आश्वासन भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी मडकय घडोवन हाडिल्ल्या मेगा कॅम्पा वेळार दिलें. ह्या वेळार वीज मंत्री सुदिन ढवळीकार हाजीर आशिल्ले. आरोग्य क्षेत्र काम करपाची गरज आहा आनी प्रत्येक गांवांत वचून लोकांची समस्या कितें आहा तें समजून घेवन तें सोडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. तें आमी पळयता, गव्हर्मेंटाची इमारत जी आहा, गोंया राज्यांत हायकोर्ट पासून तरेतरेचे बिल्डींग ते तेंच्या माध्यमांतल्यान ते वयर सरले. म्हणजे तांकां जितको अनुभव आहा, तेणी ते भितरल्यान पळयल्लें आसा की कशें कितें हें बांदलें गेलें. तेन्ना म्हाजे वडील मुख्यमंत्री आशिल्ले. आयज देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी यांची एक विचारधारा, ती विचारधारा इतलीच आहा की प्रजेचे दारार आरोग्य सेवा व्हरपाचो आमी प्रयत्न करूंक जाय. आरोग्य सेवा कित्याक प्रजेच्या दारार व्हरूंक जाय? कित्याक आमचे लोक गरीब लोक, गांवांतल्या लोकांक कळना कितें चल्लां तें. आनी गांवांतल्या लोकांक जो पर्यंत आमी तेंच्या दारार पावना, तेन्ना खऱ्या अर्थान आमी म्हणू शकना की आमकां खंयसर तरी यश गावलां. काल हांव गोवा मेडिकल कॉलेजान गेल्लो. डॉक्टराची चूक न्हू, पूण आयज कितें तरी मेंटेनन्सा खातीर ल्हान भुरग्यांचे पीआयसीयू, एनआयसीयू खातीर हांवें म्हाजे स्वता 15 एसीस हांवें तांकां दिल्ले आसा. कित्याक ते ल्हान जीव, ताका जर वाचोवपाक जाय तर टेम्परेचर कंट्रोल योग्य तरेचें आसपाक जाय. तें म्हाका बी खबर आहा. म्हाजें जिवनान जें परिवर्तन आनी वेगळे तरेचें ट्रान्सफॉर्मेशन जालां, त्या माध्यमांतल्यान हांवें स्वता पळयल्लें आसा कितें कितें गरजेचें आहा तें. काल एक आई आयिल्ली म्हाजे कडेन. ती तिणें सांगलें, आपली लेट डिलिव्हरी जाल्ली आनी आमकां सगळें बरें गावता, पूण हांगा फक्त एअर कंडिशन सारकें चलना, तेजेर मातशें तुमी लक्ष घालपाची गरज आहा. काल हांवें मनीस धाडलो आनी ताका सांगलें की सोमार पर्यंत आमकां ते 15-16 एअर कंडिशनर जे कितें आहा, इवन लोक बसतात, आयज सामान्य मनशाचे रिलेटीव, आमचे पेशंटाचे रिलेटीव बसतात, तांकां एक वेगळे तरेचें समाधान आनी वेगळे तरेची सोयी सुविधा उपलब्ध करून दिवपाचें काम ह्या सरकाराचें काम आसता. परिवर्तन जें जालां तें पळोवन मुखार प्रत्येकान आपल्या जिवनात सुख समृद्धी कशी येतली त्या खातीर, आपलें हेल्थ बरें दवरपा खातीर आपूण कितें करपाक जाय हें ठरोवपाची आवश्यकता आसा. गव्हर्मेंट ऑफ गोवान जेन्ना बाब विश्वजितान चार्ज घेतलो, तेन्ना गोवा मेडिकल कॉलेजीत मोठें परिवर्तन जालें. त्या शिवाय जी हेल्थ सेंटर्स आशिल्ली, तातूंतय मोठें परिवर्तन जालें. म्हणजे ना जाल्यार आमकां अशें दिसतालें की हेल्थ सेंटरान दोतोर आसनाशिल्ले, नर्स आसनाशिल्ल्यो, वखदां आसनाशिल्लीं, पूण आज ते सगळें आमकां एट डोअर स्टेप मेळपाक लागलें आनी ताचें श्रेय हें फक्त बाब विश्वजीत राणेक आसा हें लक्षांत दवरपाक जाय.